प्रितीच्या भाव भयणीनो, तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दी म्हणटा. आयज बुधवार आनी आयचें शुभ वर्तमान जावन आसा लुकाची 6वी चीट 20 ते 26 पर्यंत. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू शिसां बरी आहा, शिसांक शिकोण दिता. आनी 26 वडीन कितें म्हणटा शिकोण दिल्या उपरांत? तो म्हणटा सगलो लोक तुमचें बरें उलयता तेन्ना कोटा कोटा तुमचें, कित्याक तांचे पुर्वज फोटींग प्रवाद्यांक तशेंच कोत्ताले. भाव भयणीनो, जेजू संवसारान येवच्या पयलीं खूब प्रवादी आयले आनी देवाचें उतर परगट केलें. खूब प्रवादी असले आसले की खरेंच स्वतान देवाचें उतर परगट करूंक लागले आनी लोकांनी तांकां जेशी मारले. कित्याक ते फकत जें देवान तांकां सांगलेलें करपाक वा कितें उलोवपाक तें उलोवपाक गेले आनी लोकांनी तें मानून घेवंक ना, देवाचें उतर मानून घेवंक ना, जें प्रवादी उलयतालो तो, आनी तांकां जिवेशी मारून तांकां खूब त्रास केले. आयज कितें म्हणटा जेजू? तो म्हणटा जेन्ना लोक तुमचें बरें उलयता खोटा खोटा तुमचें. कित्याक ज्या टायमार जेजू येवच्या पयलीं थोडे प्रवादी आसले, फोटींग प्रवादी आसले आनी तांचे वयर लोक बरें उलयतालो. कित्याक फोटींग प्रवादी फकत लोकांक जें लोक आयकोंक सोदता तेंच उलयतात, देवाचें उतर उलयनात. आनी जेन्ना जेजू येवच्या पयलीं खरे स्वताचे प्रवादी आसले, जे लोक स्वत उलोवन लोकांची मन बदलताले, पूण थोडो लोक तांकां नाकारताले आनी तांकां जेशी मारताले. तशेंच म्हणटा तुमी तांचे भाशेन जायनाकात. तुमी तांचे भाशेन एके भाशेन जे फोटींग प्रवादी आहात तांचे भाशेन जायनाकात. कित्याक फोटींग प्रवादी देवाचें उतर उलयनात. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना एक प्रवादी देवाचें उतर शिकयता, देवाचें उतर जावन आसा एक साबून कसो. जेन्ना आमी न्हांवंक वेता तो साबून आमी आमच्या कुडीक लायता, आमी आमचें सगळें हात पांय आमचें सगळें कूड धुता आनी त्या साबून घेवन जेन्ना आमी निथळ जाता, तशेंच हें देवाचें उतर एक साबून भाशेन आमचें मन, आमचें काळीज, आमचें सगळें भितर जें आहा तें सगळें निथळ कोत्ता. देखून जेजू कितें म्हणटा जोआची 15 चिटीन 3 वड? तो म्हणटा तुमी म्हजें उतर आयकून तुमी निथळ जाल्यात. तुमी म्हजें उतर आयकून निथळ जाल्यात. म्हणटच नितळ कशीं जाता आमचें मन कशें बदलता, कशें आमचें जिवीत बदलता जेन्ना हें सत आमी देवाचें उतर आयकता. हें देवाचें उतर सत जें आमी आयकोन आमचें मन बदलता, तेन्नाच की आमकां देवाचें जिवीत भोगूंक आमी पावता. पूण कितें घडटा? जो लोक देवाचें उतर परगट करता आनी खरेंच सत तें परगट करिना, लोक जें आयकता एकदम ताचे वयर कशी जाता. तांकां एक्चुली तांचें बरें उलयता, तांकां कसलो चड मान दितात. पूण भाव भयणीनो, आमी खरेंच देवाचो मान जो आहा तो आमी घडोवन हाडूंक जाय. कित्याक मनशांचो मान हाडलो जाल्यार मनीस आमचे वयर बरें बरें उलयता जाल्यार म्हणजे खरेंच कितें? म्हणजे आमी फकत जें उलयता तांकां खोशी करपाक आनी आमी देवाक खोशी करिना. पूण आयज जेजू म्हणटा जो लोक फोटींग प्रवादी आसा आनी खरेंच देवाचें उतर परगट करिना, तांकां खोटा खोटा कितलें वायट घडटलें जेजूच्या दिसा जेजू जोडटी करूंक येतलो तेन्ना. देखून भाव भयणीनो, आमी भावार्थी म्हणटा, आमी क्रिस्तांव म्हणटा, आमी जेजूचे पाटलावदार म्हणटा,
जेन्ना खरेंच आमी देवाचें उतर पाळटा, खरेंच आमच्या जिवितांत देवाचें उतर आमच्या काळजान रेगून आसा, तेन्ना तें उतर जें आमी पाळटा दिसपट्ट्या जिवितान आमकां जैत दिता. आनी आमी कितें स्वत आहा तें खंय आमकां जैत मेवता तें आमी शिकोवन आनी आमी आमच्या जिवितांत जिवन तें आमी जेन्ना दुसऱ्यांक पावोवंक सांगता, तेन्नाच की खरेंच दुसऱ्या लोकांचें मन, दुसऱ्या लोकांचें जिवीत बदलता. आनी हें कोत्ताना खूब लोक आमचे वयर आड येतलो, खूब लोक आमकां नाकारतलो, खूब लोक आमचें वायट उलयतलो. पूण आमी जें देवान आमकां सांगलां तें आमी करूंक जाय. आयज जेन्ना ह्या शिवर्तमानाचेर आमी नियाळ कोत्ता, खरेंच आमी फोटींग प्रवादी भाशेन फकत आमकां जाय तें आमी उलोवंक नाका, पूण खरेंच देवाचें उतर आमी आमचें शिवर्तमान आमचेंच कोत्ता. खरेंच देवाचें शिवर्तमान, देवाची बरी खबर सांगपाक आमकां जाय गरज देवाच्या उतराची, की देवाचें उतर ताची जाणवाय ताचेर नियाळ करून आनी तें दुसऱ्यांक सांगून आयज हे शिवर्तनाचेर आमी नियाळ करुया आनी एका खऱ्या प्रवादी भाशेन आमी आमचें जिवीत, आमचेंच शिवर्तमान जें जेजून आमकां शिकयलां तें दुसऱ्यांक परगट करूंक आमी पावुया. तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडटा आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हांव हाजीर जाता. तुमकां सगल्यांक गॉड ब्लेस म्हणटा.